प्रोफेसर पदवीदारा सर्गाने संसाराच्या धन्याने रचणारा तूं आदी आसलोय आतां आसाय आनी सदांकाल ससनाच्या ससनाक तूं आसतलोय. तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हाती घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवंक लागलाय. ह्या पासत आमी तुका आर्गां दिता. तशेंच भोव मुगाळा बापा परत एक नवो दीस दिलाय, बरी भलायकी दिलाय, कोडीचे मदींचे आत्म्याची दादोसकाय दिलाय, पोस केलाय, देवी कुटाम दिलाय, भावार्थी लोक दिलाय, तुका वळखले भाव भयणी भुरगीं तांचो मोग आनी आदार दिलाय, सांगात दिलाय. ह्या पासत तुका आर्गां दिता. परत एक नवो दीस दिवन आमचे आत्म्या तुज्या मोगान भरलाय, भिरांतेन भरलाय. सगळो दीस तुजे उतार आयकुनची कृपा दाखयलाय, दया दाखयलाय. ह्या पासत तुका आर्गां दिता. तुजें उतर आमच्या दोळ्यांचो उजवाड जावन तुवें आमकां दिलाय. तुजें उतर आमच्या पावलांक दिवो जावन तुवें आमकां दिलाय. तुजें उतर आमच्या काळजाचो संतोश जावन तुवें आमकां दिलाय. तुजें उतर आमच्या काळजाचो दादोसकाय जावन तुवें आमकां दिलाय. आनी तुजें उतर आमच्या आत्म्याक नवो जीव जिवीत जावन तुवें आमकां दिलाय. ह्या पासत तुका आर्गां दिता. आनी ह्या वेळार तुजें उतर आयकूंक आमकां तुवें फावो केल्ल्या पासत तुका आर्गां दितना म्हाका आनी तुज्या मोगान आयकूंक आयल्यान ह्या आमच्या भुरग्यांक, तुज्या भुरग्यांक तुज्या पांया तळा समर्पण दिता. तुज्या लागीं खालतेपणान आमी विनंती करता. न्हय पदवेन वा बोळान बघा तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन, सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी त्याच मापान त्या सुवार्थेक आमी खालतेन जावन जिवंक. ह्या संवसारांत आसतनाच आमी तुका महिमा आनी मान दिवंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाळ भावांनो, भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, तुमी आज हांगासर कित्याक आयल्या तुमचें घर सोडून? देवाचें उतर आयकूंक आयल्यात गी. देवाचें उतर आयकूंक न्ही जाय की कोणें येवंक जाय? सगळ्यांनी येवंक नजो. कोणाक सत आयकुचें धैर्य आसा पळय ताणें मात्र देवाचें उतर आयकूंक येवची. भिवकुऱ्या काळजाचें न्ही केन्नाय हांगा देवाचें उतर आयकूंक येवचें न्हय. मोगाळ भावा भयण्यांनो, सत आयकुचें धैर्य आसल्यार मात्र येवची. कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्तान सांगलेलें तुमी आयकलां न्ही गी. सुवार्ता परगट जाल्ल्या वरवीं तुका आनी म्हाका सुटका न्हय, सत परगट केल्ल्या वरवीं तुका आनी म्हाका सुटका मेळटा. संवसारांत सुवार्ता परगट करतले जायते आसात गिनात. ते थोडे आपणाक परगट करतात, थोडे धर्म परगट करतात, थोडे विनाश मेल्ल्यांक परगट करतात. सत परगट करतले जायते नात. मोगाळ भावा भयण्यांनो, सुवार्ता न्हय सत परगट जायचे त्या वेळा मात्र तुका आनी म्हाका सुटका मेळटा. तुमी जाणात न्ही की जेजू क्रिस्तानी सुवार्ता परगट केल्ली वय मू. तो सुवार्ता परगट करतना हारी हारीनी ताच्या पांयां तळा लोक वय गी न्हय. तो जेवण दिताना, तो पिडा गुण करताना, तो देवसाराक धांवडयतना हारी हारीनी ताजे लागीं लोक वय मू. पूण उपरांत जेजून सत परगट केलें. कितें म्हणलें? कूड तुमची कांयच उपकाराक पडना. हांव उलयतां तें उतार आत्मीक जीव दिता म्हणटाना जायते ताका सोडून गेले की वसोनात. हांगातावनी गेले की वसोनात. हांगातावन आणखी वसोन दीत मोगाळ बाबणीनो कांय फरक पडना. जायतो लोक सोम्यान जेजू क्रिस्ताक सोडून गेला. हांगासर तुमी आनी हांवें सोडून गेल्ल्या वरवीं सोम्यांक कांय फरक पडना. कोणाक फरक पडटा? सोडून गेल्ल्याक फरक पडटा, सोम्यांक कांयच फरक पडना. पळया, जेजू क्रिस्तान सत परगट करतना जायतो लोक सोडून गेलो वय मू. सोडून वेतना सोम्यान त्या लोकांचे पांय धरले गी. दम्मया वचनाकात, म्हाका सोडून वचनाकात, हांवें उलयतना आयकूंक कोण आसा पांय धरता रावा म्हणलें गी. बदला कितें म्हणलें? ताज्या सांगात आसलेल्या 12 जाणांक उरलेल्या 12 जाणांक वरेक ताणें कितें म्हणलें? तुमकांय वचोंक जाय जाल्यार देखून हांगाय तुमकां हेंचें सांगचें, तुमकांय वचोंक जाय जाल्यार वसा. सोम्यांक आनी देवाक कांयच फरक तुका पडटलो, फरक म्हाका पडटलो मोगाळ भावा भयणी. आनी त्याच 12 जाणां वरवीं सगळ्या संवसाराक सुवार्ता परगट जाला की जावना? हांगा 12 परस चड आसात गिनात. पुरो पावता सरेस्परा देवाक एकलो बरो, एकलो जायचे. सगळो संवसार नाका ताका. जेजू क्रिस्तान एकल्यान सगळ्यांक सुटयलांकी सुटोवना, सडवण दिलांकी दिवना, वायटांतून बऱ्या खटलांकी हाडूना. एकलो जायचे, एकलें जायचे. सगळो संवसार देवाक नाका. देखून मोगाळ भावा भयणीनो, सत आयकुचें धैर्य आसल्यार मात्र येया. नांदलांका बसनाकात. कित्याक? धैर्य नांदला मागीर आमी सोडून वचचें पडटलें. तुमी जाणात मैजे शिनाय पर्वतार चडलो वय मू. देवान ताका आपयल्लें. कित्याक आपयल्लें? 10 उपादेश दिवंक आपयल्लें. 40 दीस 40 राती तो शिनाय पर्वतार आसलो. उपादेश घेतले, कायदे घेतले वय मू. मागीर सकला देवलो. सकला देवन लोकां लागीं तो उलयलो.
आनी म्हणलें अळे देव म्हज्या लागीं उलयला आतां तुमच्या लागीं उलोवंक कशें येता खंय म्हणलें वय मू लोकांनी कितें म्हणलें देवान आमचे लागीं उलोवचें नाका कित्याक देव उलयल्यार केदळार तुमचेर शिराप पडटा तुमी नाश जातल्यात तुमी मरतल्यात इंच म्हणटा देखून तूं उलय म्हणजे म्हणटा वय मू तूं आमच्या बरी मनीस न्ही गी इल्लो पॉलिसी करतलोय इल्लो दया दाखयतलोय आनी आमी मरतल्या म्हूण तुमी सांगचो न्हय तूं आशिर्वाद घालतलो म्हणून सांगतलोय म्हणून मैजेक लोक कितें म्हणटा देवान आमचे लागीं उलोवचें तूं उलय म्हणटा जायत म्हणटा मैजे आनी मैजे पयले मैजेन उलयल्लें उतार कितें जाणान गी जिवीत आनी मरण हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हणून लागलो आशिर्वाद पडटा म्हणून सांगो ना तूं आनी तुजी संतत बाचाव जातली म्हणून तुज्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद आसा म्हणून एकच उतार पयलें तो उलयल्लो देवा बरीच तो उलयलो जिवीत आनी मरण हांव तुज्या मुखार दवरता देव दोनूच संगती तुज्या मुखार म्हज्या मुखार दवरता जायत्या फावटी तुमी आयकलां फादर जेरीन सांगलें देवी आसा देवचारी आसा आनी दोगांयचे राजा प्रगट जावन आसात गिनांत एका कुशीन सैतान ताजी वळख दिवन आमकां सैतानाचे गुलाम करून मरणाक तयार करते आसा थोड्या लोकांक आनी एका कुशीन पवित्रत्म ताजी वळख दिवन देवाच्या राज्या विशयान तुका सांगून जिविताच्या वाटेक तयार करते आसा तूं कोणाक आयकताय तुजेर हुंदोवन आसा मरण मोगाळ भावा सैतान प्रगट करते आसा ताजे दूत करते आसा तो जायत्यांकी जिवीत पवित्रत्म दिते आसा आनी त्या जिवितान तो भागीदार करते आसा तूं कोणाक आयकताय आनी कोणाच्या राज्याक तयार जाताय हें तुजेर आनी म्हजेर आसा कोणाच्या राज्याक तयार जातात पवित्रत्म उलयता गी तुमकां आयकता गी देवाचें राज कितें म्हण दाखयता गी त्या राज्या विशयान तुमकां आयकूंक आल्यार मोगाळ भावा भयणानो आनी एकल्याचें आयकूंक वचनाकात देवाचे उपादेश आनी कायदे तुमी जाणात मू कितले उपादेश आसात कोणें कोणाक दिल्ले सरेस्परा देवान मैजे मुखांत्र सगळ्या इस्रायल परजेक ताच्या भुरग्यांक दिल्ले वय मू जायत्या फावटी फादर जेरीन तुमकां दाखयला वय मू त्या 10 उपादेशांत 3 तुका आनी तुज्या देवाक संबंध पडलेले उरलेले 7 पेल्याक संबंध पडलेले कितें पळयता आमी कुरीस न्ही प्लस कितले वस्ती रेत्यो जाल्यो हो आणकी कुर्साकच घट्ट धर घेवन आसात प्लस हे उपादेश पाळल्यार तुमकां प्लस जातले कुडीस तुज्या कुटुंबांत लग्ना जिणयेंत बिजनेसांत घरांत सगळ्यांत कितें जातलें ह्या सभेंत तुमी सगळे उपादेश पाळटना ही सभाय प्लस जातली मायनस जायना डॉक्टराची गाडी पळयला मू कितें आसता प्लस अर्थ कितें पेशंट उरोवन दी या मरोवन दी ताका कितें प्लसच ताका फायदोच देखून आज आमी एका उपादेशाचो नियाळ करया पुरा वेळ एकच उपादेश दुसरो उपादेश खंयचो देवाचो देवाचें नांव व्यर्थ काडी नाका म्हणलो एक उपादेश आमी आज नियाळ करया ते व्यर्थ काडिना जाल्यार तुका व्यर्थ केल्यार तुका लुकसाण कितें तो पाळल्यार तुका फायदो कितें आमकां फायदो कितें म्हणून आमी पळोवया जायत गी आयकूंक तयार आसात गी ओडोली ब्रदर विक्रामान सांगला पावल आनी सिलास खंय आसले बंदेंत आसले मारिल्ले बडयल्ले पूण ताच्या कुडीक दूख आसले आत्म्यांक कांय फरक कांय पडोवंक ना म्हणलें ताणें देखून मोगाळ बाबडीन आमी कुडींत कशें आसूं पूण आत्म्यान जिवंत आसल्यार पुरो उतार आयकता गे आयकना आयकल्या उदक सुटका दिता गे दिना ते जैताक तुका आनी म्हाका व्हरता गे वरिना तेंच आमी आयकोवया निर्गमनाचो बूक ऑफ वर्स 20:7 कितें म्हणटा आमी आयकोवया बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 20:7 कितें म्हणटा आमी आयकोवया सर्वेस्परा तुज्या देवाचें नांव व्यर्थ काडी नाका कित्याक आपलें नांव व्यर्थ काडटेल्याक सर्वेस्पर शिक्षा दिनासता रावचो ना आजा ह्या उपादेशांत फादर जेरीन कंतार बरयला वय मू सपोत घाली नाका देवाच्या नांवान सपोत घाली नाका सपोत घाली नाका देवाच्या नांवान आतां देवाचें नांव व्यर्थ करचें म्हळ्यार कितें या व्यर्थ काडचें म्हळ्यार कितें जेजू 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 म्हणूंक नजो गी तशें न्हय पळय आमी उतार दिता वय मू मनशांकी आमी उतार दिता देवाकी आमी उतार दिता वय मू दिल्लें उतार तुवें आनी हांवें कितें करूंक आसा पाळूंक आसा पाळल्यार तूं त्या देवाच्या नांवाक महिमा दिताय मान दिताय उतार दिताय पूण पाळी न्हय जाल्यार तें नांव तूं कितें करताय व्यर्थ करताय कित्याक म्हळ्यार त्या नांवाची भिरांत तुका ना दाखल्या खातीर ल्हान एक भुरगो आसा त्या भुरग्याचो बर्थडे वय मू जल्माचो दीस म्हणचे त्या डॅडी कितें म्हणटा ताका देवाचें बेसांव म्हणून बेसांव दिवन मागणें करन वेता कामाक पुता पाटी येतना तुका केक घेवन येता म्हणटा
सगळो दीस तो भुरगो केकी खातीर राखून रावता गी रावाना कित्याक बापायन कितें दिला उतार दिला प्रॉमिस केला संजेर बापाय 8-9 वरार येताना गडबिडे रायलो काम जालें ताका उगडास ना आतां बापाय पुता कितें म्हणटा अळे काम जालें बिजी जालो म्हाका उगडास जावना पुता म्हणटा पुताचें मन कशें जाता नेणटो भुरगो वयमू सगळो दीस तो राखाव रावला वयमू डॅडीन अशें सांगूं की तो उपरांत डॅडीचे मुस्कारी पळयना मम्मीचे मुस्कार पळयना कोणाचे मुस्कार पळयना आनी त्या दीस तो राती जेवंकय जेविना वो घेव येता त्याच खंतीर तो बेड्डार न्हिदता एक मनशाक दिल्लें ल्हानशें उतार पाळिना जाल्यार त्या मनशाचेर कितलो प्रभाव पडटा पळया कितलो दबाव पडटा पळया ताजो उल्हास गेलो संतोष गेलो ताजी न्हीद गेली जेवण गेलें वयमू त्याच प्रमाणे देवाक आमी उतार दिता गी दिना तें उतार पाळिना जाल्यार त्या देवाचें काळीज कितलें दुखता मोगळ भावा भयण्यान आमी ल्हान बासवणें करता तें पाळिना जाल्यार देवाचें काळीज कितलें दुखता दुखता की दुखाना पोरण्या सल्ल्यांत तुमी वाचल्यार पोरण्या सल्ल्यांत देव ताजी कानून दाखयता वयमू पूण नवो सल्लो तुमी वाचल्यार नवो सल्लो देव ताजें काळीज कितें म्हूण दाखयता तुका आनी म्हाका कितें दाखयता कानुनांनी काळीज देवाचें कितें ते कशें रडता ते कशें मोवाळी ते कशें तुका आनी म्हज्या आमच्या काळजांक ते आशेता गी म्हूण दाखयता आनी एक रितीन सांगचें जाल्यार घोव आनी बायल आसात आनी दोगांचे एनिवर्सरीचो दीस म्हूण चिंतया घोव कितें म्हणटा बायलेक पयलें विश करता सकाळीं बरें मागोवन वेता सांजेर येतना तुका कितें हाडटा म्हणटा साडी हाडटा म्हणटा ती राखून रावल्या गी रावना तिका आशा आसा गी ना तुमकां ना गी हय आतां सांज जाली तो बिजी जालो साडी घेवन येवना बायल राखूनच डोराक टिंक जाल्ल्यानच तें राखूनच रावता आतां पळयतना काही येना साडी ना उडास ना हांव बिजी जालो म्हाका तिका संतोश आसा गी उल्हास आसा गी कित्याक आपल्या पतीन दिल्लें उतार पडलां गी हांवें सकाळीं एक म्हज्या फ्रेंड म्हज्या एका सांगाता काम करतलो म्हण ताणें एक व्हिडियो म्हाका धाडला तो व्हिडियो हांवें पळयलो घोव आनी बायल साडयेच्या अंगडीक वेतात साडयेच्या अंगडीक वचून घोव उबें रावता बायल साडी मोलयता तो सेल्समॅन आसता 800 रुपया म्हणटा ना हांव 400च दिता म्हणटा ती 1 पोटी 2 पोटी 3 पोटी चवथ्या पोटी 400क तो ओके जाता एग्री जाता 400क साडी दिता घोव पुरा पळयता आनी घोवाचे मतीन एक येता हांव आतां सांजेर तो 12क वेता बाटली घेवंक वेता बाटली घेता 800 रुपया म्हणटा तो सेल्समॅन म्हणटा 800 रुपया उणें दिवंक जायना ह्यो म्हणटा 400 दिता म्हणटा बायलेचो उडास येता ताका 400 म्हणटा तो कांसुलाक एक दिवन धाडटा ताका साडी मात्र 400 मेळटा बाटली मेळना म्हणून तुवें मनशांक दिल्लें उतार पाळिना जाल्यार तुका इतलें दुखता वयमू तर देवाक दिल्लें उतार पाळिना जाल्यार पळया देवाच्या नांवा विशयान देव कितें म्हणटा आमी आयकुया द्वितीय नियम अवसर 20 आनी 8 वळ 50 आनी 8 ऐका डेट्रॉनॉमी 28:58 देवाच्या नांवा विशयान देव कितें सांगता पळया ह्या पुस्तकान बरयिल्ल्या कायद्यांचे हर एक उतार पाळूंक तुवें सत्राय घेनातल्यार आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाच्या महिमेवंत नांवाक भिवून चलनातल्यार ताजें नांव कितें जावन आसा महिमेवंत महिमेन तें भरलां मोगाळ भावा भयण्यानो आनी तूं कितली ह्या नांवांची भिरांत धरताय पळय तितलें तुजेर आशिर्वाद पडटा कितें जाता तितलें तुजेर आशिर्वाद पडटा कित्याक म्हळ्यार तें नांव कशें भरलां महिमेन भरलां ल्हानशीं कामां तुमी जिणेंत करतात वयमू ल्हानशें बरेंपण जाता ल्हानशें बरेंपण जाताना तें बरेंपण तुवें कोणाचेर घालिजें देवाचेर घालिजें तुमी थोड्या भावा भयण्यांनी उलयतना आयकलां वयमू म्हजें सगळें म्हज्या सम्यान केलें सम्यान म्हाका दिलें म्हज्या जेजून दिलें म्हज्या जेजून केलें जेजून पुताक काम दिलें जेजून पुताक सीट दिली जेजून म्हाका जेवंक दिलें सगळें म्हणटाना ह्या नांवांची तुमी भिरांत धरतात कितें करतात हर एक बरेंपण तुमी खंय घालतात त्या महिमेच्या नांवांक त्या सरेस्पराक दितात ल्हान ल्हान संगतेनी वर एक मोगाळ भावा भयणी तूं सरेस्पराचो उगडास काडताय पळया तुका आनी म्हाका महान व्यक्ती जावंक देवान आपोवंक ना विश्वास योग्य जावंक तुका आनी म्हाका आपोवणें दिलां कित्याक आपोवणें दिलां हांव व्हडलो प्रिचर हांव व्हडलो याजक हांव व्हडलो प्रॉफेट म्हूण सांगून देवान तुका आनी म्हाका आपोवणें दिना ल्हान ल्हान संगतीनी तूं आनी हांव ताका विश्वास योग्य म्हूण दाखोवंक ताणें तुका आनी म्हाका आपोवणें दिलां ह्या आपोवण्यांत तुवें आनी हांवें भद्र रावाजी तुमी आतां देवाचे उतर आयकतात वय मू आयकताना कितें करतात ल्हान बासवणें करतात वय मू वय की न्ही ल्हान ल्हान बासवणें करतात ते केल्ले बासवणें तुमी कितें करीची पाडूंक जाय थोडे मनीस
कश्ट येताना बसवणे करतात. सूख आयिल्ल्यांचो तोडो खंय या म्हण बसवणी खंय या मागीर तुजे प्रॉमिस खंय आसा मागीर. देव तुका भलायकी दिता, ती भलायकी घेवन संवसाराक वचोंक गी न्हय, ती भलायकी घेवन तुवें आणखी देवाक लागीं जायचें म्हण तो दिता. देव तुजी पिडा गुण करता, कित्याक पिडा गुण जाली संवसाराक वचोंक न्हय, आणखी तुवें देवाक लागीं जावच्या खातीर तुजी पिडा गुण करता. आज जायतो लोक ह्या महिमेन बरयल्यात देवाक सोडून गेलो. कारण कितें? देवान दिल्ले वस्तू घेवन तो संवसाराक गेलो. भलायकी जावं, जाणवाय जावं, देणी जावं, ग्रेस्ताय जावं, दिल्लें सगळें कोणें? देवान दिल्ल्या देवाचे वस्तू घेवन ते गेले. त्या नांवांक ताणें महिमा दिवना. आज तूं आनी हांव कित्याक आयला? त्या नांवाक महिमा दिवंक, ती भिरांत धरूंक. आज तूं बसलाय जाल्यार हांव उबो रावला जाल्यार ताज्या कुर्पे वरवीं, ताज्या देण्या वरवीं. महिमे म्हणटा देव वय मू, तो बाप, आमी पूत वय मू, आमी ताजी भुरगीं वय मू. आमी बापायचें नांव काडटा गी घरा, काडटा गी ना वय मू. आमी मान दिता गी दिना, रेस्पेक्ट दिता गी दिना. तो कसलोय जावं दी न्ही गे. जावं परत देव भिरांत ना, वायटांत पड लांबाल पिवण्यांत आसा, कितेंय करता, आमी मान दिता गी दिना. तर ह्या सरस्पराक तुवें आनी कितलो मान दिजे. किर्तनाचो बूक अवस्वर 115 पयली वळयका. आमकां न्हय सरस्पर, आमकां न्हय, तुज्या नांवाक जावं दी महिमा आनी मान म्हणटा दावीद राय. आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय बगार, तुज्या नांवाक फावो कर महिमा, तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासून. ब्रदरान आत्तां सांगलें आमकां वय म्हूण. दावीद राय भशेन सांगलें की सांगो ना. बापायन ताचो मोग करूंक ना, कुटुंबान ताका मोग ना, भावानी ताका लागीं घेवंक ना, पूण सरस्परान ताजें कितें पळयलें? काळीज पळयलें आनी आपणा लागीं दवरिलें. कितल्या बरें सांगलें न्ही गी. ताणें किर्तनां बरयलीं म्हळ्यार कितलीं किर्तनां बरयलीं? 150 वय मू. सडावत ताणें किर्तनां बरयलीं केदळा तुमी जाणात गी. जेन्ना सावलात हांव तो लिपोवन बसलो पळया, सुमार वर्सां तो 12 की 13 वर्सां माट्यांनी दोंगरार पर्वतार लिपोवन बसलो. त्या वेळार ताणें किर्तनां चड बरयल्लीं. सरस्परा, दुस्मनांतून तुवें म्हाका बचाव केलाय. एक बळवंत झुजा सारको तूं म्हजे सांगात आसाय. जायतीं किर्तनां ताणें ताच्या कश्टांच्या वेळार बरयल्लीं मोगाळ भावा भयणानो. आनी ताणें पळया ताज्या जिणेंत कोणा मुखार दवरिल्लो? ताज्या नांवाक. त्या सरस्पराक नव्या सोल्ल्यांत आमी आयकता वय मू, सरस्पराक हांवें म्हज्या दोळ्या मुखार दवरला म्हणून. अर्थ कितें? ल्हानशीं कामां जातना तो कोणाक अर्गां दितलो? एक झुजान ताका राखलें, देवान जीव राखलो, त्याच फुडें वमतो पडटलो, सरपडटलो, दिसाक 7 फावटी त्या सरस्पराक तो अर्गां दितलो. कितल्या फावटी? पळया दावीद राय सकाळीं 4 वरार उठतलो आनी दिसाक 7 फावटी अर्गां दितलो. आतांचो दावीद न्हिदतानाच 4 जातात फांत्यार. ताणें अर्गां दिवचें खंय? ताणें स्तुती करची खंय? आतांचे दावीद कितल्या वरां न्हिदतात? मोबायलां, इंटरनेट, एमबी काबार करीचे न्ही गी. फ्री डाटा आसा, डाटा सोडल्यार आमकां लॉस न्ही गी. ते पुराय यूज करीचे न्ही गी. ते यूज करच्या फाटल्यान तुजी न्हिदी गेली, तुजे दोळे दोनीय गेले. आनी ह्या कारणा खातीर आमी देवाक महिमा दिवंक आमी सुकता. मोगाळ बाबा भयणानो, आमची शांतीबाई आसा न्ही गे हांगा, धाकल्या खातीर कितेंय तुमी सांगा तिका. विचारल्यार म्हज्या जेजून केलें फादर, म्हज्या जेजून केलें ब्रदर, शीट दिली ब्रदर जेजून, काम दिलें ब्रदर जेजून, वाजीक बरें काम दिलें ब्रदर. कोणें दिलें? ल्हान ल्हान संगती वरेक जेजूचेर, ल्हान ल्हान संगती वरेक देवाचेर. गेले त्या हप्त्यांत फादर जेरीनी तांच्या शिकवण्यात सांगलें मोरी माये विशयांत वय मू. मोरी मायेन कितें म्हणलें? हांव सोडोंदराची आवय, जेजू म्हजो पूत, म्हज्या पुता वरवीं सगळो संवसार चलता म्हणलें गी. कितें म्हणलें तिणें? किरकोळ चरण दाशीचेर तुजी नदर घाल, तुवें म्हाका उंच बारलाय सरस्परा म्हणलें वय मू. वय की न्हय? म्हजो जीव स्पराची वडवी गाता, म्हजो आत्मो संतोषान ना वाडता. मात्र न्ही काळजांत किंचित गर्व चिंतेल्यांक देव कितें करता? दुस्पटयता आनी सकला घालता म्हणून बरयलें. खंयचेंय ल्हानशें काम आसा तें तुजेर घेनाका. म्हजे वरवीं, म्हज्या घोवा वरवीं, म्हज्या भुरग्यां वरवीं म्हणा नाका, कोणा वरवीं म्हण. त्या सरस्पराच्या कृपे वरवीं, दये वरवीं म्हण ताका महिमा दिवची. कित्याक ताजें नांव कितें जावन आसा तें महिमेवंत. तूं कितले ताजो उगडास करता तितली तुका महिमा देंवता. तूं कितली ताजी भिरांत धरता तितले आशिर्वाद तुजेर देंवता. कितलो तूं उगडास दवरताय ल्हान बासवण्यांचो तितलें तूं देव पवित्र म्हूण करताय. तुजेर आशिर्वाद, म्हजेर आशिर्वाद. किर्तनाचो बूक अवसर 111 वेळ आमी आयकूया. ताजें नांव म्हणल्यार कितें म्हणटा पळय दावीद रायन बेश्टें बरोवंक ना ताका महिमा दिता म्हणून. तो कशें ताज्या नांवान नांव म्हणल्यार कितें म्हण ताका कळीत आसा. साम 111 वर्स 12 आयका. 9 घ्या, 9 वर्स बी आसा गे पळय.
आपले परचीक ताणे सडवण धाडली. आपलो करार ताणे ससनाक स्थापित केलो. पवित्र आणि भयंकर ताचे नाव. ताचे नाव कितें जावन आसा? पवित्र आनी भयंकर. सगळो बायबल तुम्ही वाचला गी, सगळो बायबल उत्पत्तींत रिव्हलेशन वरें तुम्ही वाचला गी. वाचला जाल्यार ताज्या नांवांचें नांव कशें पवित्र आनी भयंकर म्हण तुमकां कळीत जाता. कित्याक म्हळ्यार कोणायकी सुडका या सडवण दिवंक आसल्यार देव कोणाच्या नांवान दिता? ताज्या नांवान दिता. सल्लो या करार एग्रीमेंट करतना देव कोणाचें नांव उपयोग करता? ताजें नांव उपयोग करता. देवचार ह्या सैतान लागला तो धांवडायची कोणाचें नांव उपयोग करता देव? तू जर तुका बरेपण करीचे आशीर्वाद घालीचे देव कोणाचें नांव उपयोग करता? ताजेंचं नांव. तुका सडवण दिवंक, तुका सुडका दिवंक, वायट धांवडूंक, बरेपण येवंक सगळ्याक ताज्या नांवाचो मात्र उपयोग जाता. आनी कोणाच्या नांवाचो उपयोग जायना मोगळ भावा भयणी. सगळ्या पवित्र बायबलांत पळया. आज आमचे मुखार कितें टॅक्नॉलॉजी वाडला वय मू? टॅक्नॉलॉजी वाडला. टॅक्नॉलॉजी कितली वाडोवन दी, शीत कांय गुगलान डावनलोड करूंक जाता गी. पीठ गुगलान गेल्यार चापात्यो जावन येतात गी ना. तांदूळ मोडके कच्च घालीचे वय मग सगळा उजो. हें तुमी जाणा त्या टॅक्नॉलॉजी फाटल्यान वचनाका. आज टॅक्नॉलॉजी बुद्धवंत काय सायन्स म्हणून आजकालच्या भुरग्यांक देवाचें नांव ना तोंडार, सोम्याचें नांव ना तोंडार. ते GB, ते UB, USB हेंच आसचें तोंडांत. आज भुरग्यांच्या तोंडांत कितें आसा? GB, USB हेंच. पूण आमच्या तोंडार आसा गी ना. सोम्याचें नांव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करया, सोम्याच्या नांवा महिमा देवून. कंतार म्हणचे नाका पाद्र्या बांदते कशे शब्द घाल्यात पळय ते शब्द आमी आयकव्या. सोमेस्तांक बरें केल्लें नांव, पिडेस्तांक गुण केल्लें नांव, मेल्लेल्यांक जिवन केल्लें नांव, सांडून गेल्ल्यांक फाटीं हाडिल्लें नांव, संवसारांत समाधान हाडिल्लें नांव, सगळ्या लोकांक सताची वाट दाखोवन दिल्लें नांव, काळोखांत असल्यांक उजवाडांत हाडलेलें नांव, पथकांत सुटका दिवन बादशाव केल्लें नांव. कशें आतां शब्द? शब्द कशे आसात? त्या हर एका शब्दांत जिवीत आसा की ना? ते सगळे शब्द तुका आनी म्हाका करूंक सच्च्या सक्त्यांत आसात की ना? ह्या सक्त्यान देवाक महिमा दी. सोम्या हें सगळें तूं करूंक शकताय. म्हज्या देवा हें सगळें तूं म्हज्या जिणेंत हाजीर करूंक शकताय. ताज्या नांवांक मोगळ भाव ताणें पवित्र केला, मात्र न्ही कितें केला? भयंकर केला. म्हणटा भयंकर. सैतान ह्या देवचार ताज्या नांवा मुखार रावता गी. लुकास एवांजेल स्पर्धा 17वी ओळ. सैतान देवचार रावना म्हणटा भयंकर. सोम्या तुजें नांव काडल्यार देवचार सैत धांवतात म्हणटात चीज पळया. उपरांत धाडल्ले ते 22 संतोषान फाटीं आयले आनी म्हणाले सोम्या तुजें नांव काडल्यार देवचार सैत आमकां खाल जातात. केदळा कश्टांत विघ्नांत ह्या अनवरांत तूं संपडायला जाल्यार आमी कोणाचें नांव काडीची? जायत्या फावटी फादर जेरी नाका जायत्यांक सांगलेलें आसा. आमी हर एका पिरगजेंत आमी आसा वय मू. एक फुडें आमच्या पिरगजीचे याद आमकां विचारतात न्ही गे. खंय गेल्ले? हांव रेतेरीक गेल्ली फादर. खंयच्या रेतेरीक? फादर जेरीच्या रेतेरीक म्हणटात थोडी वय मू. जायत्या फावटी बाद्र्याबान सांगला म्हजें नांव काडी नाका तेव सांबळ जातात. म्हणलां की म्हणो ना कोणाचें नांव काडीचें? सोम्याचें नांव काडा. सोम्याक हांव आयकोंक वेता म्हणा. सोम्याची कृपा जोडूंक वेता म्हणा. मनशाचें नांव तुमी काडी नाकात खंयच्याय वेळार मोगाळ भावा भयण्यानो. खंयच्याय वेळार. हांवें तांची आदली एक शिकवण आयकली. त्या शिकवणेंत एक भयण तें ट्रिनिटीकारांत खळा नासतना येतली देवाचें तर आयकूंक. तिका तें आयकल्लें पावना. पूण सांजेर मागीर बिगजेर वचून घरा ती आयकत येली. एक दीस भावाच्या घरा गेली खंय. बिगजे घाल रे म्हणटा. भावाक तें कुटुंबाक आयकोवची संवय ना. आयकोवची आशा आसा, संवय आसा. बिगजे घाल म्हणटाना भावान सांगलें खंय तूं खंय गेला रे त्या जेरीक एक सोडी नाय न्ही हांगा तुका तोच जाय गी म्हणून. हिणें सांगलें की हांव जेरी फाटल्यान ना. कोणा फाटल्यान आसा? हांव म्हज्या जेजू फाटल्यान आसा. म्हज्या जेजूक म्हाका आयकोंक जाय. जेजू म्हाका सुडका दिता, सडवण दिता. आज हें नांव तुज्या आनी म्हज्या जिबेर येयचें मोगाळ भावा भयण्यानो. खंय जाग्याचें खंयच्या मनशाचें नांव काडी नाकात. कोणाचें नांव काडा. सोमी म्हणटाना सुडका आसा. सोमी म्हणटाना जैत आसा. सोमी म्हणटाना वायट पयस. सोमी म्हणटाना खाळोक पयस. सोमी म्हणटाना सगळो सर्ग तुज्या आदाराक देंवता. उडोली भावान बरें सांगलें. बरें उतार सांगलें ताणें. मनीस कितें म्हणटा तुका आनी म्हाका भिये नाका हांव फाटल्यान आसा म्हणटा वय मू. देव तशें न्ही ताज्या देवदूतांक तो मुखल्यान धाडता. आयकलें गे वडोलो. मनीस म्हणटा भिये नाका रे हांव आसा रे फाटल्यान. वोस म्हणटा मागीर तो फाटल्यानच मागीर. पूण देव तसो न्ही ताज्या दुताक तुज्या मुखार दवरता. तुवें आरामार वचोंक जाता की जायना?
अमेरिकाची फौज सही नासल्या बरी तुझ्या मुखार हे नाव तुझ्या जिबेर असल्यार तुका सुटका सडवून भिरांत आसा की मागीर पळया संवसारी लोकांक तुम्ही पळया इतले इतले व्हडले कुवाळे पळयल्यार भिरांत ना वय मू ल्हानसो लिंबू पळयल्यार इतल्या व्हडल्या मिरसांगे पिठाची रास पळयतात सांतेंत ती भिरांत ना येदोसो तांबडो तो कुंकुमा पळयल्यार मिरसांगे पिठाची भिरांत ना त्या कुंकुमाची इतलेशा पावडरच्या बा कोणी हाडलो खंय घालो आंगार पडलो की सोम्याचें नांव तुज्या जिबेर आसा तुज्या वंटार आसा तुज्या काळजांत आसा लिंब्याक भिवची गरज ना कुवाळ्याक भिवची गरज ना खंयच्या पिठ्याक भिवची गरज ना कित्याक तें श्रेष्ठ आनी महिमेवंत केल्या म्हणटा किर्तनाचो बूक आवाज 130 आनी 8 Psalm 138 verse 2 वाच तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटा तुझ्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासून तुझ्या नांवाक हांव अर्घा दिता कित्याक तुझे नांव आनी तुझे उतर सगळा प्रास तुवें वर्तें केला एक देवाचें नांव आनी एक देवाचें उतर दोन ताणें श्रेष्ठ केला आनी ह्या संवसारांत मोलादीक म्हणचें कांयच आसा गी ना मगळ बाबा पण समजून घेया जाणा जाया कित्याक मनीस थंय धांवता हांगा धांवता तो ब्रदर वो प्रिचर ती जमत कांय ना श्रेष्ठ ताजें उतर श्रेष्ठ ताजें नांव हें दोन तुजे सांगत आसल्यार तुवें कोणाकी सोदून वयची गरज तुज्या जिणयेन तुका पडना आज पळया न्ही लोकांक हें दोन नाका तो कितें सांगता तें नाका ताजें उतर आयकूंक नाका दुसरें सगळें जायची भावानी वडोल उल्लेख केलो न्ही एका भयणीन ताका विचारलें काय वय मू कितें विचारलें कश्ट कित्याक देव दिता गी म्हण वय मू म्हज्या लागीं जायत्यांनी विचारलां फाटल्या दिसांनी म्हज्या लागीं विचारलां न्ही ब्रदर कुटुंबा समेत मागण्यांत आसा बावडतांत आसा कित्याक ब्रदर कश्ट ये कित्याक घरांत मरण ब्रदर अशें कित्याक जाता म्हणटाना पवित्रात्म्यानच म्हज्या मतींत एक उतार गेले आनी तिका हांवें जाप दिली मागीर पाटयो ओबदिया चॅप्टर 1 verse 15 ऐका ओबदिया प्रवादीचे ग्रंथ वसवर 1:15 वळयका ह्या कश्टांक परिहार कितें कशें आयल्यात खंय तावन आयल्यात कोणें दिल्यात ऐका सारकें आमी आयकून घेवया कित्याक सर्वेस्पराचो दीस सगळ्या राष्ट्रांक लागीं आसा जे तुवें केलाय जें कितें तुवें केलाय तें तूं काय करतले तें तूं कांय करतले तुजी कर्तुवां तुज्या माथ्यार पडटली हांवें पयलें सांगलें सत आयकोनचें धैर्य आसल्यार मात्र हांगा सुवार्थ आयकूंक येया ना जाल्यार येनाका तर म्हणून म्हज्या लागीं कोणें विचारल्यार हांव सीदा सांगता तुजीं कर्तुवां तुज्या माथ्यार पडल्यात जें कितें तुवें केलाय तेंच तुका आयलां कोणीय तुका वायट करिना कोणीय तुका आनी म्हाका वायट करिनात पळया सोदोम आनी गोमोरा परस्पर देवान नाश केलो वय मू कित्याक नाश केलो म्हाका सांगा खोटेपण इतलें खोटेपणान ती आसलीं गी तांकां सोडिल्लें जाल्यार देवान दया दाखयली जाल्यार तांची उपरांतली पिळगी तांकां जल्माची संतत कितली खोटी जायना जायत मोगळ बाबा भयणानो थोड्यांकी ही सवालां आसात तरणाट्या प्रायर म्हजो पूत कित्याक अंतरलो तरणाट्या प्रायर म्हजी धूव कित्याक अंतरली म्हणून सवालां आसात तुज्या पुताक तुज्या दुवेची जिणी म्हाका कळीत ना सरस्पराक कळीत आसा ह्या प्रायरच तो इतलो खोटो आनी वायट जाल्यार ताजें काजार जावन ताजी संतत ह्या पृथ्वीर येत जाल्यार ती कितली भिरांकूळ जायत त्या खातीर देव पयल्यान तांकां काण सोडता हांगा तुमकां बेजार जाल्यार म्हाका बेजार जायना म्हाका कितें सत आसा तें सांगूंक उलो म्हाका बिलकुल बेजार ना मोगळ बाबा भयणानो कित्याक पवित्र आत्मा तुज्या म्हणजे चुकी दाखोवन दिता आनी आशिर्वाद दाखोवन दिता ही चूक तुवें वळखल्यार उपरांत तुका आसा आशिर्वाद ताजें नांव पवित्र आनी भयंकर जें कितें हांवें केलां तें म्हज्या माथ्यार येतलें जें कितें हांवें हेरांक केलां तेंच म्हाका बगूंक मेळटलें जायत्या फावटी तुमी आयकलां हेरांक वायट करिनाकात हेरांच्यो खबरो करिनाकात केल्यार तुमच्या माथ्यार पडटा एक दिसाक तुमी हेरांच्यो खबरो सांगून बरें म्हूण भगतल्यात पूण दुसरे दीस तुमकां कळटलें ओडोली भावान सांगलें कोणाय की सरस्परा देवान विंचून काडलां तर ताच्या खबरेक वचनाकात देव कितें तिदविता बेश्टयता तुका उत्तेजन दिता तें उतर तूं आयक आनी खालतो जा खालती जा खंय तावन आयलें म्हणनाका कोणें धाडलें म्हणनाका सरस्परा देवा विरोध उलय नाका खालतो जा खालती जा मानून घे परत्यान आयका तें उतर परत्यान वाच 1:15 सर्वेस्पराचो दीस सगळ्या राष्ट्रांक लागीं आसा हर एकल्याक ताजी नीत लागीं आसा जें तुवें केलाय तें तूं काय करतले तुजी कर्तुवां तुज्या माथ्यार पडटलीं म्हजो शेजारी चोरता देव म्हाका शिक्षा दिना कोणाक शिक्षा दिता शेजाऱ्याकच दिता हें जाणा जाया
आनी कोणेय तुमकां येवन कित्याक कशें जालें म्हणटा हें उतार काण दिया, तुवें केल्लें बाया तुज्या माथार आयलां, तुवें हेरांक दिल्लें बाबा तुज्या माथार आयलां म्हूण. बदलोवन दीत जाल्यार बदलोवन दीत ना जाल्यार सोण वचून दीत मोगाळ भावा भयणानो. कांय फरक पडना देवाक, कांय फरक पडना ह्या जमतीक आनी सभेक. फरक पडताय ना. तुवें सोण गेला तुका फरक पडटा, हांवें सोण गेला म्हाका फरक पडटा. सरस फरक कांयच फरक पडना. जायती परजां आसा संवसारांत ताजी म्हणलेली. खालती जाल्यार आमकां आशिर्वाद आसतले. ताज्या नांवाक, ताज्या वर्त्या नांवाक महिमा मान दिल्यार तुका आनी म्हाका आशिर्वाद खंडीत आसतले. ताजें नांव कितें जावन आसा, ताणें कितें केलां तें पवित्र केलां आनी कितें केलां महिमेवंत केलां. वय मग नांव आनी उतार ताणें कितें केलां वर्तें केलां. म्हळ्यार अर्थ कितें गे म्हणल्यार तुवें दोन संदर्भार ह्या नांवांचो उपयोग करीत. तुका वायट आसलेल्या संदर्भार तुवें बरें जावच्या पासत ह्या नांवांचो उपयोग करीत. आनी तुका बरें आसा पळय त्या वेळार तुवें अर्गां दिवंक, ताका महिमा दिवंक ह्या नांवांचो उपयोग. परत्यान ऐका 138 वर्स 2 परत्यान वाच बे. दोन्ही संदर्भात तुझ्या नावांचो उपयोग करीत. तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटा. तुझ्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासत तुझ्या नांवाक हांव अर्गां दिता. कित्याक तुजें नांव आनी तुजें उतर सक्ता प्रास तुवें वर्तें केलाय. दोन संदर्भार आमी ह्या नांवांचो आनी उतरांचो उपयोग करीत. खंयचे संदर्भ? तुका वायट जातना बाचाव जावच्या खातीर, तुका बरें जातना ताका अर्गां दिवंक, महिमा दिवंक आमी ह्या नांवांचो उपयोग करूंक जाता की जायना. खंडीत नित्यवंत मनशाक ताजें नांव आसा पळय एका बुरुजा बरी आसरो म्हणटा. म्हणून बूक ऑफ 18 10वी ओळ आमी आयकूया. प्रवर्ब 18 वर्स 10 वाच. सर्वेस्परचें नांव बलिश्ठ बुरुज. ताजें नांव बलिश्ठ बुरुज नित्यवंताची शिदावता आनी सुरक्षीत आसता. सारकें आयका. सगळ्यांक कितें बलिश्ठ बुरुज न्हय. कोणाक तें बलिश्ठ बुरुज? नित्यवंत आनी प्रामाणीक मनशाक मात्र तें बलिश्ठ बुरुज. पत्त्यांक या खोट्यांक ना. हांगा येवन देवा देवा म्हणा नाकात. म्हणून कांय फायदो तुमकां जायना. आज जायतो लोक पळया मोन बदलिना, जमत बदलिता, सभा बदलिता. मोगाळ भावा भयणानो, मन को बदलना नहीं चाहते हैं लेकिन मरना चाहते हैं म्हणटात हिंदींत. मोरोंक म्हणे तयार आसात खंय, पूण मन बदलूंक ते तयार नात खंय. तुमी तांच्या मदलीं न्हय. खंय वेतात? खंयच्या जाग्यार आमी वचचेत? अमेरिका वेताय गी देव बदलाता गी. हांगाच तिदविल्लो, हांगाच बेश्टयल्लो देव थंय अमेरिकांत आसा. हांगा तुका उत्तेजन दिवचो देव थंय आसा. देव बदलाना. नित्यवंत मनशान मात्र ताजेर सर शिवन आसरो घेवयेत. पुराण की आसरो. नित्यवंत म्हणल्यार कोण? प्रामाणीक म्हणल्यार कोण म्हाका सांगा. पळया थोडे मनीस असले गरवे आनी हट्टी आसात. कितल्या जाणांनी वचून भीक मागोवंकय तयार, कितले गाळी आयकोवंकय तयार, कितल्या बँकांनी वचून लोन काडूंकय तयार. पूण ते देवा मुखार मात्र खालते जायना. देवा लागीं मात्र मागोवंक येनात. असल्या मनशांक देव आसरो ना. सारकें जाणां जाया. घमंडी म्हणल्यार कोण? मनशां लागीं मागता, बँका लागीं मागता, पूण देवा लागीं मागना. तो घमंडी आनी हंकारी मनीस मोगाळ बाबा भयणानो. थोडींच जाल्यार होड ना. तुमी खालती जावन आयल्या देवाक हें जायची. नित्यवंत पोण देवाक मानवता. प्रामाणीक मनशान मात्र ताजे लागीं वचून आसरो घेवयेत. तूं दिल्लें उतार पाळटाय जाल्यार तुवें देवा लागीं वचेत. केल्ली बासवणी तूं पाळटाय जाल्यार देवा लागीं तुवें आसरो घेवंक वचेत. ना जाल्यार तुवें वचोंक पक्काडे म्हणटात तुळवेंत. मनशाक दिल्लें उतार पाळी नाय, देवाक केल्ली बासवणी पाळी नाय, ताजे लागीं आसरो घेवंक वेताय गी वचनाका. तुका आसरो तो मेळना. पूण खंडीत दिल्लें उतार पाळटाय, बासवणी पाळटाय जाल्यार तुवें सांगेत आसरो म्हजो, आदार म्हजो, तुंच म्हजो. आसरो म्हणटा बलिश्ठ आसरो. तूं प्रामाणीक मनीस जाल्यार, तूं नित्यवंत मनीस जाल्यार. गरवी हंकारी घमंड्यांक तो आसरो ना. देव तिदवितना बेश्टयतना तूं देवातान पळताय, तुका आसरो ना. मोगाळ बाबा भयणी, कित्याक समजून घेना देवाचें उतर? समजून घेया. बाच्यावी आसा, जिवीत आसा, ताज्या नांवांत कितें आसा तें जाणा जाया. तुमी मनशा फाटल्यान केन्नाय विचिनात. तुमी इतलीं वर्सां जावन सुवार्थ आयकून आसात वय मू. खरो सेवक म्हळ्यार कोण म्हाका सांगा. जेजूक एकल्याक सोड, तो खरो सेवक वय. खरो सेवक म्हळ्यार कोण सांगा. संवसारांतल्या खंयच्याय हेर सेवका फाटल्यान वसाना तो जावन आसा खरो सेवक. कोण खरो सेवक? संवसारांत जायते सेवक आसात वय मग. खंयच्याय हेर सेवका फाटल्यान वसाना. देवा फाटल्यान एकलोच आसा, तोच जावन आसा खरो सेवक. मोगाळ भावा भयणानो, आज आमची मनां खंय आसा. तो सेवक बरो करता, वो सेवक बरो करता न्ही. आज लायन काल्याक आसा, माथ्यार हात दवरूंक लायन आसा. नित्यवंतपण जोडूंक लायन आसा गी, प्रामाणीकपण जोडूंक लायन आसा गी.
आशिर्वादां घेवंक लायीन आसा, माथ्यार हात दवरा लायीन आसा, लोकांची खेट आसा. पूण कोणी मावे नित्यवंत जायचे, प्रामाणिकपण जायचे, म्हणजे गर्व होटपण घमंड हांवें मोडीचे म्हूण कोणी येतेली आत की देवाच्या पांयां दळा. ई सोरेस्पराक मानवतात. मातेवाचो वांजेलावस्वर 6:9 जेजूनी म्हटलें पवित्रताचें नांव त्या पवित्रपणांत आमी भागीदार जायचे म्हणटा. मॅथ्यू चॅप्टर 6:9 ऐका. तर तुम्ही अशें मागा, आमच्या बापा सर्गींच्या, जशें सर्गी तशें भुमी, पवित्र जावं तुजें नांव. ताजें नांव पवित्र पयल्यांचो आसा वय मू. जेजू म्हणटा ते आनी पवित्र करा. केदळा देवाचें नांव पवित्र जाता, जेजूचें नांव केदळा पवित्र जाता. आमी ल्हानशे बासवणे केल्ल्यो पाळटा पळया, त्या ताजें नांव कितें जाता? ल्हानशे बासवणे केल्ल्यो आमी पाळटना ताजें नांव कितें जाता? पवित्र जाता. तूं सत उलयतना कितें जाता? तूं खालतो जाताय, कितें जाता? हर एका दीस देवाचें उतर आयकूंक येताय, वाचताय, स्तुती गायना करताय, तो कितें जाता? पवित्र करूंक आमी व्हडलें कांय करीचें म्हणून ना मोगाळ भावा भयण्यानो. तूं उतार आयकताय, वाचताय, त्या प्रमाणे जियेताय, सत उलयताय, वयता पयस रावले ताजें नांव कितें जाता? पळया न्ही, ताजें नांव पवित्र करचें कितल्यो वाटो तुका आनी म्हाका आसात. बुरशें जोक्स हळशी कुलोवचें सोडताय, देव कितें जालो? पळया न्ही. पटी मारचें सोड, देव कोण जालो? पवित्र जालो. कितल्यो वाटो तुका आनी म्हाका आसात. आतां बायबल घेवन हांवें राती दर्शन पळयलें, विजन पळयलें म्हणजे क्रिस्तांव जायते आसा संवसारांत. आतां कितें घेवन? बायबल घेवन राती दर्शन पळयलें, राती हांवें विजन पळयलें म्हणटले जायते जाण आसात. म्हज्या लेगीत एक एकलो तरणाटो आयलो. ब्रदर, राती एक दर्शन पळयलें, वैगी कसो जालें? हांव सूट आनी बूट घालून घेवन आसतलो आनी एक चेडूं धवेन आसून म्हज्या लागीं आयलें म्हणून. अर्थ कितें गी म्हणून. ताका हांवें म्हणलें तूं सूट बुटार आसलें मग तूं मेलाय, देखून तुका सूट घाल्लो. आनी तें धवेन आसून आयलां म्हणलें तें तुज्या मरणाक आयिल्लें, तूं जायत तें चिंतूंक पुरो. अशें आतां बायबल घेवन राती कुठली व्हडली दर्शनां पळयलीं, विजनां पळयलीं म्हणून इगर्जेंत गुंतले जायते क्रिस्तांव आसात मोगाळ भावा भयण्यानो. एक क्रिस्तांव सोम्याक नाकात न्ही. क्रिस्तांव क्रिस्तांव म्हणटात, क्रिस्तांवांचो क्रिस्त खंय आसा म्हाका सांगा. क्रिस्तांवांचो क्रिस्त तुमच्या संगात आसा गी? तुमचो क्रिस्तांव म्हणल्यार क्रिस्त इगर्जेंत आसा, पुणक्षेत्रांत आसा, रेतीन मंदिरांत आसा, पूण आमच्या सांगाता तो ना. कोणा सांगाता क्रिस्त जियेता, तो बापाचें नांव पवित्र करता, तो क्रिस्ताचें नांव पवित्र करता. आमी कोण? त्याच देवाची भुरगीं वयनी, पवित्र आनी भयंकर देवाची भुरगीं वयनी. कोणें ताजें नांव वर्तें केलां, आमी ताजी भुरगीं वयगी न्ही. आमी कशें जायचे मोगाळ भावा भयणीनो. एपेसकारांक बरयलें पत्रावस्वर 2:10 वळयका. आमी देवाच्या हाताचें काम म्हणटा, पवित्र देवाच्या हाताचें काम, भयंकर देवाच्या हाताचें काम, वर्त्याक जाल्ल्या देवाच्या हाताचें काम आमी थिंगसर म्हणटा. आमी भिवकरी न्हय. एफेसियन चॅप्टर 2:10 ऐक वाच. आमी देवाचें हाताचें काम, क्रिस्ताचें सुतें, आमी बरें आदार जिये जाय म्हूण सुरवेर तावन येवचिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां रचल्यान. आमी देवाच्या हाताचें काम मात न्ही, तुमी आयकलां. आमकां देवाच्या उतरान जल्म दिला वय मो. आमी कोणाच्या हाताचें काम? आज आमी देवाच्या हाताचें कामां बरें आसा गी. आमी देवाचें मंदीर वय मो. तें मंदीर आमचें उरलें गी मंदीर जावन. गेल्या त्या हप्त्यांत तुमी शनवारा रितेरेक आयिल्ले आसात वय मो. बरें जेवण आसलें वय मो. भाव विक्टरान ताच्या भयणीन ताच्या कुटुंबान तें जेवण दिल्लें. बरें जेवण आसलें आनी शिरा आसलें वय मो. हांवें शिरा घेवं ना. शिरा कित्याक घेवं ना म्हणल्यार तें तूप आसा आनी मागीर हांगा दनपारां उतार दितना इल्लें गले में किचकिच गले में किचकिच क्या करूं जाता मागीर. देखून हांवें खावं ना. एका भावान म्हजी प्लेट पळयली. ब्रदर शिरा घेवं ना गी. ना, शुगर आसा गी. शुगर आसा पूण घरा डब्यांत आसा म्हणलें. हांव सांगाता घेवन गोवाना म्हणलें. आमी कोणाच्या हाताचें काम? मोगाळा भाव भयणीनो पळय, आज ह्या देवाच्या हाताचें काम वचून शुगर आसा गी, BP आसा गी, कितें कितें आमकां आयकूंक मेळटा पळय. आज देवाच्या हाताचें काम, देवाचें मंदीर वचून तें जालां सैतानाचें भुंयार, तें जालां पिडेची आंगड. कारण कितें? आमी देवाक आयकून आमचो भावार्थ आमी सैतानाक विकून खालो. सरस्परा देवान सगळें रचून अधिकार सैतानाक दिल्लो की आदामाक दिल्लो? आतां कोणाच्या हातांत आसा? कोणें दिलो? देवान गे मनशान. देवाचें आयकनासतना सैतानाक आयकलें आनी आपल्या हाताचें काम भश्ट केलें. सासणाक जे जावन आसलो तो
पिडा कष्ट दुःख खांटे मरण घेऊन पडलो मोगाळ भाव भयणीनो. भावार्थ कोणाक विकलो? सैतानाक विकलो. देखून हांवें म्हणचे क्रिस्तांवांचो क्रिस्त खंय गेला? हातांत बेडी तोंडांत पान, नांव कितें? पीटर जॉन. हात में बेडी मुंह में पान, ना पूछो तो पीटर जॉन. असली क्रिस्तांवांची जिणी जाला तुझ्या आनी म्हज्याच. क्रिस्त ना तांचो दैत्या पोटी फादर जेरीन सांगले तुमी आयकला वय मू. आज क्रिस्तांवांचो क्रिस्त खंय गेला? इगर्जांत आसा, मंदिरांत आसा, पुणक्षेत्रांत आसा, तांच्या जिणयांत सांगाता तो ना. नांवांचे क्रिस्तांव नाकात मोगाळ बाबडीनो. तुमी जायत्या फावटी आयकलां पुर्विल्या क्रिस्तांक जेजूच्या आपोस्तलांक तांची जिणी पळोवन तांकां क्रिस्तांव म्हूण नांव दवरलें वय मू. जात पळोवन न्ही, धर्म पळोवन न्ही, आयतारा मिसाक वेतात म्हणून दवरूं ना. तांची जिणी पळोवन तांचो भावार्थ पळोवन तांकां क्रिस्तांव हे सारके मनीस क्रिस्तांवांचे म्हूण तांकां नांव पडलें. आमी विश्वासी त्या भावार्थी लोकां बरें आमी विश्वासी जाय. लुकाचो वंजल 16:10 वळयका. विश्वासी क्रिस्तांव म्हळ्यार कोण? ल्हान ल्हान संगतीने विश्वासी रावतले मात्र क्रिस्तांव मोगाळ भाव भयणीनो. लूक चॅप्टर 16:10 ऐका. सो कोण ल्हान संगतीनी विश्वासी तो व्हड संगतीनी विश्वासी. जो कोण ल्हान संगतीनी अनितीसो तो व्हड संगतीनी अनितीसो. हांवें तुमकां वडोली सांगलें देवान तुका आनी म्हाका महान व्यक्ती जावंक आपोवणें दिना. बघा रे ल्हान ल्हान संगतीनी विश्वासाक योग्य म्हणून दाखोवंक आमकां आपोवणें दिला म्हण वय मू. आतां तुमकांच हांव सांगता. तुमी हांगा देवाचे उतर आयकूंक येतात वय मू, आयकतात. हांगा फादर जेरीन उलयतना उतार दिता तुमी ल्हानशे बसवणें करता ती करिनात. करतात वय मू. फाल्यांतान खंडीत समी अर्दे वर बायबल हांव वाचता. फाल्यांतान खंडीत 4 वरार उठता फांत्यार आनी अर्दे वर मागणें करता. फाल्यांतान खंडीत सुवार्ते खातीर कांय म्हणी एक हांव दिवंक सुरू करता. असले जायत्यो तुमी बसवणे ल्हानश्यो केल्यात गी केल्यात वय मू. करता वय मू. केल्ले बसवणे आमी कितें करूंक आसा? जायत्या फावटी हांगा फादर जेरीन उक्त्यान सांगलां न्ही की तुमी स्वार्थे खातीर थोड्यांनी थोडें दिता म्हण बसयल्लें. हांव विचारिना पूण तुमी बसयल्ल्या खातीर विचारता म्हणटा वय मू. जेन्ना बसयल्लें तूं पाळटाय तो विश्वासी म्हण दाखयताय देवा मुखार. कितें म्हण आमी दाखयता? बसयल्लें पाळतना ल्हान संगती व्हडल्या संगती आमी करिना वय मू. येवच्या वर्सा म्हाका प्रधानमंत्री जायचे म्हण कोणी चिंतल्लें आसात गी? व्हडल्यो संगती आमी चिंतूंक आसना वय मू. आतां सिद्धरामयाक मूड आहा कारण सगळें भायर पडल्यार हांव रावता म्हण चिंतलां गी तुमी? ना वय मू. ल्हानश्यो संगती आमी करता गी करिना? चिंता गी चिंतिना? ते चिंतले कितें करूंक आसात? ना जाल्यार करीकूच वचनाका. बसवणें करिनाका. ह्या देवाक उतार दिनाका. ह्या मनशाक उतार दिनाका. दिला जाल्यार तुवें कितें करीचें तें? हांव विश्वासी म्हण दाखयचें मोकळ भावा भयणीनो. देखून हांव आनी तूं व्हडले प्रिचर व्हडले क्रिस्तांव म्हण देव आसना. आमी विश्वासाक योग्य गी म्हण तो तुका आनी म्हाका पळयता. आनी मुखार तुमी मागीर आयकला वय जेजू म्हणटा न्ही की ल्हान ल्हान संगतीनी तुमी विश्वासी नात. अर्दे वार मागणें करता म्हळ्यार तुमकां करूंक जावना. मागीर प्रिचार कोण करता तुमकां? अर्दे वार सम्या देवाचे उतर वाचता म्हळ्यार तुमकां वाचूंक जावना वय मू. देव तुमकां शिकोणदार करता गी मागीर? ना. बाबाची साक्ष दिवन तुका उबो करता गी तो? ना, उबो करिना. ल्हान ल्हान संगतीनी तूं आनी हांव विश्वासी जाताना व्हड संगती तो कितें करता? तुका आनी म्हाका मागीर दिता. म्हाकाय बेश्टें प्रिचार जावन हांगा उबें करूं ना. 7 वर्सां म्हजी परीक्षा केला देवान. वो कसो जियेता, वो कसो पाळटा, वो कसो आयकता पळोवन वो विश्वासी वयगी न्हयगी म्हणून मागीर म्हाका हांगा हाडलां. एकूच फावटी म्हाका आल्तारीर वयर तो सकला घालूं ना हांगा. जाणात मग तुमी? एकच फावटी कोणाकी देव सकला घालिना. हो जागो आसा पळय बारीक कश्टांचो जागो. पावल आनी सिलास ह्या जाग्यार आसले सुवार्ता परगट करतले तांचे वस्तूर पिंजून तांचे मान मर्याद काडला. जाणात की तुमी? हो जागो काय मानाचो गौरव असो हो जागो न्हय. वस्तूर पिसचो तुजी निंदाक मान करचो हो जागो. ह्या जाग्यार रावल्यार उलोवंक सगळ्यांक जाता पूण जिवंक बारीक कश्ट. कोण विश्वासी आसा ल्हान ल्हान संगतीने विश्वासी आसा तो रावों दी. पयलो जिवों दी मागीर उलोवं दी म्हणटा सोमी. कीर्तनाचो बघावा सर 15 ओळ ऐका पळया. देवाक आमी विश्वासी रावचें ताजें नांव आमी व्यर्थ काडिना म्हळ्यार आनी एक अर्थ कितें? साम 15:4 ऐका. खोट्या मनशांक कांटाळटा. खोट्या मनशांक तो कांटाळटा पूण सर्वेस्पराक भियेतल्या मनशांक मानान लेखता तो. आपल्या पेल्याक दिल्लो साफूत मोडिना तो. पळया खोट्यांचो सांगात तो करिना. बगार देवाक कितें बसवणी केला ती तो पळता. आनी कोण देवाक वळखून ताच्या बिरांतींत आसा पळय तांच्या सांगाता तो जियेता. देवाचें नांव व्यर्थ करचें न्हय म्हणल्यार पयल्या सुवातेर जायत्या फावटी फादर जेरीन सांगलां तें उगडासा काडटा. जायत्या फावटी सांगलां
जेजूक वळखून कोण देवाच्या मोगांत आसा तांचो सांगात सोदा आनी तांच्या सांगात रावा म्हणला वय मू. इतल्या सांगल्या उपरांत ती थोडी जाणां देवाक वळखा नासलेल्या देवाक विरोध उलयतालो सांगत धरून गेलांत. इतल्या सांगलेल्या उपरांत देवाचे उतारी म्हणटा पत्की नाका खोटे नाका देवा विरोध उलयतालो सांगत करी नाका. पूण कोण ताच्या नांवांची भिरांत धरतात कोण बासवणे केल्ल्यो पाळटात देवाक विश्वास आसात तांचे सांगत आमी कितें करीचे रावाजे. पळय दावीद राय म्हणटा पळय हांव बासवणे करता मात्र न्हय केल्ले बासवणे हांव पाळटा म्हणटा. किर्तनाचो बूक अवस्वर 116 14वी ओळ वाच. साम 116:14 बासवणे करता मात्र न्हय केल्ले बासवणे आंगवणे पाळटा म्हणटा पळया तो. कितें करता म्हणटा दावीद राय हांवें केल्ले बासवणे आंगवणे हांव कितें करता पळया. तो आंगवणे घालतलो केदाळा एकलोच आसतना घालतलो ताजेर कश्ट विघ्न आनवार आयिल्ल्या वेळार तो कितें करतलो आंगवणे घालतलो पाळटलो कोणा मुखार सगळ्या परचे मुखार हळे हांवें आंगवण घाला हांवें सरस्पराक बसयला ते हांव पाळटा म्हणून सगळ्या परचे मुखार तो पाळटलो. आमी कितें करता सगळ्या परचे मुखार आंगवणे घालता बासवणे करता पूण आमी एकलोच आसतना पाळिना एकली आसतना आमी पाळिना ताजे विरोध आमकां जाता. ताणें दावीद रायन बरयलें ताजें नांव वर्तें ताजें नांव महिमेवंत बेश्टें बरयलां गी ना कितें देवान सांगलां तें करतलो पाळटलो मागीर देव महिमेवंत म्हणटलो. सती वैगी न्हय सताचो मनीस आंगवणे करतलो पाळटलो उपरांत देवाक महिमा दितलो आनी महिमा दिया म्हणटलो मुगाळ बाबा भयण्यानो. आमी तशें करूंक आसा गी ना. ल्हानशें बासवणें केल्यार तुवें कितें करीची ती बासवणी पाळीची दिल्लें उतर कितें करीची पाळीची मनशाक दिल्यार पाळीची आनी देवाक दिल्यार ह्या वरवीं देव पवित्र म्हण तूं कितें करताय दाखोवन दिता तुज्या जिणयेंत. देवाचें नांव व्यर्थ तूं काडिनाय ताका अपवित्र जावच्या बरी कसलेंच काम तूं करिनाय. मुखार आमी आयकुया देवाच्या पांया तळा येताना तोंड न्हय कान उक्त्यासूंक जाय म्हणटा. कितें उक्त्यासूंक जाय ऐका उपदेशकाचो बूक अवस्वर 4:7 ओळ ऐका. Ecclesiastes chapter 4:7 ऐका 4:17 हा. देवाच्या घरा वेताना 17 पावलां काड मूर्खा भाशेन बलिदाना भेटोवंक ते वेचे प्रास कान दिवचे खातीर ते वेचे बरें. आपूण वायट करतात म्हूण मूर्खांक समजना. आतां मूर्ख कोण पळया मूर्ख कोण गी म्हणल्यार कश्ट आसात ताका वय विघ्न आयल्यान विघ्न आयिल्ल्या वेळार बासवणे वयर बासवणे करता देवा मागणें करता देवा रितीरेख येता देवा हप्त्यांत एक फावटी येता देवा दांतलो एक वांटो दिता कश्टांत आसतना बासवणे वयर बासवणे करता. सूख आयिल्लेंच परत्यान देवाक पाट घालता आनी संवसाराक वेता केल्ले बासवणे ताका उगड आसना ताका म्हणटात मूर्ख. कितें म्हणटात देखून हांगा देव तुका आनी म्हाका एक सत्राय दिता बासवणे करिनाका. तोंड कितें दवर फाल्यां 4 वरां उठून बायबल वाचता म्हणा नाका. फाल्यां हांव 1 वार मागणें करता म्हणा नाका. दांतलो एक वांटो खंडीत दिता म्हणा नाका. ह्या हप्त्यांत एक फावटी हांव आनी म्हज्या कुटुंब रेतीर घेता म्हण तुवें सांगूंक कशें रावाजे बंद कर रावाजे म्हणटा. कितलो वेळ वर 8 ताव 4 वरां पर्यंत. आतां भायर गेला तोंडां कशीं आसा जी च्या पियेतना कानान घाल नाका उक्तें करीचें पडटा वय. आज आमी जायते होगडयलां आयकल्ल्या वरवीं न्हय उलयल्ल्या वरवीं. कशें आमी होगडयता आयकलां तितलें तुमी जोड घेतात वय उलयलें तितलें तुमी. थोड्यांक जेविना जाल्यार न्हीद पडटा उलयना जाल्यार न्हीद पडना. हांवें गेल्या त्या हप्त्यान सांगिल्लें आसात थोडे स्त्रियो आमच्या घरा कंट्रोल करतात शेजारचीं घरां रावचें खंय आपल्या घरान कंट्रोल करची. बेजार करिनाका धाकल्या खातीर सांगचें तुमी आंगार वण घेनाकात स्त्रियो. आद्दीन थावन लढाई झगडे सुरू जाला स्त्रियां वरवीं खंय जिवायचे मात्र दादल्यांचे. लढाई झगडे सुरू जाला सिरियस घेनाकात. हांवें पयलें सांगलां धाकल्या खातीर लढाई सुरू जावची ती उलयना तुमी सांगा दादले सांगा कोणा वरवीं जिवेचे कोणाचे. ह्या आमच्या बायबलाच्या सुरवेरच सैताना लागीं लढाई झगड्या जावं कारण कोण मागीर मेल्ले कोण. जायत्या फावटी तुमी उलोवण्या वरवीं कितें करतात जायते होगडयतात मोगाळ भाव भयणीनो. देव एक सत्राय दिता हांगा उलयनाका बासवणे करिनाका प्रॉमिसा वयर प्रॉमिसा करिनाका. कश्ट आसात वय वगे राव तोंड दांबानी वगे वच म्हणटा देवाच्या पांयां. कान मात कितें दवर उक्ते दवर पाद्रेबान बरें एकांतार बरयला वय कितें बरयलां दोळ्यांनी पळयशें केलां कानांनी आयकाशें केलां तोंडान ताणें उलयशें केलां
कुडीन मोजा ल्हान ल्हान बसवणे तुम्ही करूंक वेचे नाही म्हणटा देव. ऐका आणि वसा. देव तुवें दिंबेर पडाचे मागणे करीचे दांतलो एक वंटो दिजे बायबल वाचीचे मागणे खंय म्हण सांगता की लिस्ट दिला की तुका लायफस्टायलाची आत्मीक लिस्ट दिला की देवान कांय दिवना. ऐक आनी वस आनी बऱ्यान खावन जेवन न्हिदे म्हणटा हांगा. बेश्टे बसवणे करूंक वसाना काय केल्यार ते पाळ म्हणटा. तातूंच 5 पयली वळयका. उपदेशक 5 पयली वळयका. उलोवंक दरवड करिनाका. उलोवंक दरवड करिनाका. देवा मुखार चिंती नासता बसवण्यो करिनाका. कित्याक देव सर्गार आसा आनी तूं पृथ्वीर आसाय. देखून तुजी उतरां तोडींच जावं. कित्याक म्हणल्यार मोगाळ भाव भयणीनो पळया. आदां पयलो आदां वयमू पयलो मनीस आदां वयमू. मागीर कोण जेजू क्रिस्त वयमू. पळया आदां विशयान तुमी आयकलां. तो विणगो आसा म्हण ताका कळीत आसलें पूण देवान ताका सांडला सोडला म्हण ताका कळीत जावना. जेजू क्रिस्ताकी विणगो केलें. तो विणगो आसा म्हण उलोवना. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. देवान सांडलें जेजू कळीत जालें. आदांकूच देवान सांडलें कळीत जावना. तुमी जायते आसात पिडा आसा खंत आसा जेवंक ना रीण आसा हें तुमकां कळीत आसा. देवान तुमकां सांडलां सोडलां हें कळीत जायना. आज जेजू बरी हें तुका कळीत जायचे. देवान म्हाका सांडलां गे हांव ताजे सांगात आसां गी म्हणून. पोरण्या सोल्ल्यान तुमी आयकलां नोये देवा सांगात चलतलो म्हण वयमू. पोरण्या सोल्ल्यान चलचें. नवो सल्लो पावलो जेजू सांगात धांवता म्हणटा आमकां चलोवंक न्हय धांवोंक आसात मेक जिणयेंत. पोरनो सल्लो चलोवन येतलो. नवो सल्लो नोये पावलो म्हणटा म्हजी धांव हांव चलोवंक ना धांवोंक आसा. बेजार करिनाकात. जायत्यांनी दिल्लो साक्ष तुमी आयकलात वयमू. दरवडान वस्तिरेचेर जाली आयकलें भितर इल्लीं पिकलीं हांगा येवन उलयलीं. ती साक दिल्लीं आसात गे आज सांगा न्ही. हांगा जिवाची बालेकी सरस्परान दिल्ली. मरता वरेक म्हाका जीव दिला हांव ताज्या सेवेंत रावता म्हणलेली मनशां संवसाराक गेल्यांत. बसवणे करिनाका म्हणटा संवसार. दरवड नाका म्हणटा. आमसोरी जायनाका म्हणटा. तोंड धांप म्हणटा देवा मुखार येताना. पाळूंक जाता. विश्वासी रावता म्हण तुका कळीत आसा त्या दळा मात्र बसवणे कर. कित्याक पाताक कोण घेताय म्हणटा हांगा. आमी आयकलां साक्ष्यो दिल्ल्यो. कोणें हांगा साक्ष दिला ती आतां संवसारांत आसात. परत परत हांव तांच्यो साक्ष्यो आयकतां. कित्याक म्हजो भावार्थ त्या वरवीं घट जाता. आज म्हज्या बायलेचेर म्हज्या भुरग्याचेर म्हज्या कुटुंबाचेर कितलें विघ्न आनवार आयल्या रे सरस्परा. हांव तुका सांडून वचना म्हणच्याक म्हाका एक हें जाता की जायना तुमकां. आयका थोड्यांच्यो साक्ष्यो. मरता वरेक सरस्परान म्हाका जीव दिला हांगा सेवेंत रावता म्हणलेलें आज खंय आसात. सेवा सोडा उतार आयकूंक येनात तीं. दरवड करिनाका म्हणटा. देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका म्हणटा. तो पवित्र आनी भयंकर उडास दवर म्हणटा. आज आमकां भिरांत ना. आयकता आमी चलता संवसाराक. मागीर पूत कित्याक मेलो. कॅन्सर कित्याक पुताक. कित्याक रिक्षा बंद पडलें. जाप सरस्पर दिताना तुमी भियेतात खावचे येतात. तशें जावंक नजो. तातूंत 3 तो 5 वरेक आयका. मुखार कितें म्हणटा आयका. तूं देवाक आंगवण करताय जाल्यार ती पाळूंक कळव करिनाका. ती पाळूंक तूं कळाव करिनाका. कित्याक देव मुर्खांचो मोग करिना. कोणाचो मोग करिना. मूर्ख कश्ट आयिल्ल्या बसवणे करता. सूख येताना परत तो संवसाराक वेता. असल्यांचो देव मोग करिना म्हणटा मोगाळ भावा भयणानो. तो मूर्ख मनीस. पूण ल्हानशी बसवणी केला तो पळता जाल्यार तो विश्वासी मनीस. मूर्ख कोण. बसवणे करता पूण तो बसवणे पाळिना. कश्ट आयलात विघ्न आयलान अनवर आयलान बसवण्या वयर बसवणी करता पूण तो पाळिना. कोणाय की कश्ट विघ्न अनवरां बेश्टींच येना त्या देवी हाडिना. त्या ब्रदरान बरी जाप दिला. देव तुका कश्ट हाडिना बाये. देव तुका विघ्न हाडिना बाये. थोड्या फावटी आमचो दरवड आमचो आमसोर आत्मीक जिवितांत आमी हिरो म्हण दाखोवंक वयता हिरोईन म्हण दाखोवंक वयता. ते जाल्यार ती विघ्नांच आमच्या माथ्यार येवची. देखून देव म्हणटा मुर्खा बरी जायनाका. बुद्धिवंत मनीस येता आयकता चलता बसवणे करिना. बसवणे वयर बसवणे करूंक तो वचना. करता जाल्यार पयलें म्हाका पाळूंक जाता गी म्हण तो पळयता. तो बुद्धिवंत मनीस. देवाक उतार दिला हांवें पाळीजे. ते म्हाका बरें करता. पाळल्यार म्हाका आशिर्वाद हाडटा. हे सर वायटा विघ्न अनवरांतले ते म्हाका राखोवंक शकता. त्या मनशाक कळीत आसा मोगाळ बाबा भयणानो. देखून तो केन्नाय बसवणे करतना चिंतून करता. बुद्धिवंत मनीस चिंतून बसवणे करता आनी केल्ल्या उपरांत तो पाळटा. दाविदाच्या विशयांत आमी आयकलें पळय मू. बसवणे करतलो मात्र न्हय तो कितें करतलो. पाळतलो. आंगवणे घालतलो मात न्हय कितें करतलो. गल्ले आंगवणे तो पाळतलो.
तो म्हणटा न्ही की ताणें पटी किर्तनांत बरयलां देव एक पटी उलयतलो आनी म्हाका 2 पटी आयकतले म्हणटा. उलयतलो तो एक पटी, आयकतले ताका कितल्या पावटी? एक पटी तुवें आयकले, उपरांत तुवें तें कितें करीचें? पाळीचें या जियेचें 2 पटी ताका आयकतले. पळया तुमी आतां आयकोनच्या देवाचे गूण कितें? आमी आतां येदोळ पर्यंत आयकलें ताचें नांव पवित्र आनी भयंकर. देवाचे गूण कितें? देवाचो स्वभाव कितें? देव कसलो? उतार दिवन मोडटलो की बासवणें कर मागीर म्हाका उडास ना सायबा म्हणटलो की देव? न्ही. देवाचे गूण कितें? देवाचो स्वभाव कितें म्हण आमी पळया. निर्गमनाचो बुक अवस्वर 23:19 वळयका. सॉरी निर्गमन न्ही भया, गणनशास्त्र वाच अवस्वर 23:19 वळ. बुक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 23:19 वाच. फोट मारूंक देव कांय मनीस न्ही, मन बदलूंक तो मनशा सैबाचो न्ही. तो मनशा सैबाचो? तुमी आतां हांगा जायतीं जाणां आसात, हांव आतां उतार दितां. तुमी थोडी चिंतूंक बरो हो आज पिसो जाला म्हणून, पूण देव तशें चिंतिना. मनीस आमचे भशेन कितें चिंतूंक पुरो, आजी तकलीफ पिरवाल्या म्हणूंक पुरो, पूण देव तशें चिंता की? आमी पटी मारता, देव पटी मारता की? देव सत्यवंत वय मू, सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो स्वर्गा आनी संसाराचो. सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो स्वर्गा आनी संसाराचो. तो म्हणटा पटी मारूंक हांव कांय मनीस? तर हांगा कळटा मनीस पटी पळय. देव म्हणटा हांव कांय मनीस न्ही, पूण देवाक कळीत आसा मनीस पटी दिल्लें उतार केल्ली बासवणी सुकता पाळिना. देवाक कळीत आसा. मुखार ऐका. जें कितें तो सांगता, जें कितें तो सांगता तें तो करता, तें तो करता. जें कितें तो बसयता, जें कितें तो बसयता तें तो पाळटा. पळया देव बसवणी करतलो आनी पाळतलो, मनीस बसवणी करतलो आनी पाळी नातलो. देव उतार दितलो आनी पाळतलो, मनीस उतार दिता आनी मागीर पाळी नातलो मनीस. जायत्या पटी हांवें सांगचें एक उतार आसा. देव कितें मागल्यार दिता म्हणून. कित्याक म्हळ्यार ताका दिवचें बरें मोनी आसा, दिवची सकती आसा, वय की न्ही? ताका बरें मोनी आसा, दिवची सकत आनी पदवी आसा. तुका आनी म्हाका वायटांतल्या भायर काडची सकती आसा, पदवी आसा, बरें मोनी आसा. आसा की ना? ताका म्हणटात देव. सरस्परा देवान अब्राहमाक एक प्रॉमीस केल्लें वय मू. कितें प्रॉमीस केल्लें? हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो, तुजी संतत वाडयतलो आनी सर्व जनांक तुजे नांवान आशिर्वाद घालतलो म्हणलें वय मू. बसवणी केल्ली सरस्परा देवान. ती बसवणी पळोवंक या ती बघूंक अब्राहम उरलो गी, तो मेलो. पूण ती बसवणी खरी जाली की जावना? ऐकूया आमी. उत्पत्तीचो बुक अवस्वर 12 दुसरी वळ ऐका. जेनेसीस चॅप्टर 12:2 ऐका कितें म्हणटा पळया. हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपजयतलो, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलोय एक आशिर्वाद. पळया देव हांगा म्हणटा पयलीं हांव तुजी परजा वाडयतलो, उपरांत आशिर्वाद घालतलो आनी तुज्या नांवान सर्व आशिर्वादान जोडटली म्हणटात वय मू. देवान केल्ली बसवणी. परजा कोणा मुखांतर ती वाडयली उपरांत? इजाका मुखांतर वाडयली वय मू. वाडयली की वाडोवना? आकाशाच्या नखेत्रां बरी, दर्याच्या रेव्यांच्या कणां बरी जाली वय मू. पूण सरस्परा देवान अब्राहमाचेर घालो आशिर्वाद कसलो सांगा न्ही? अब्राहमान सरस्परा देवान अब्राहमाचेर घालो आशिर्वाद कसलो? हे इजाक न्ही, क्रिस्त मोगाळ भावा भयणीनो, जेजू क्रिस्त. ताका तो पळोवंक मेळोना, पूण ताच्या संततीचेर तो आशिर्वाद उरलो. अब्राहमाक बसयल्लो आशिर्वाद कोण जावन आसा? जेजू क्रिस्त. कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या जल्मा विशयांत आयकना पयलो देव न्ही, पयलो अब्राहम येता. मातेवाद सवांजल वाचोरी 1 पयली वळ ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 1:1 वाच. जेजू क्रिस्ताची वंशावळी तो पूत दावीद असो, तो पूत अब्राहम असो. तो पूत कोणाचो? देवाचो पूत म्हणा हांगा. तो पूत अब्राहमाचो म्हणटा. देव सरस्पर देव पळया खंयसरी परजेक ताजी वळख दितना देव पयलें ताजें नांव दवरिनातलो, पयलें कोणाचें नांव दवरतलो? अब्राहमाचें. हांव देव अब्राहमाचो. उपरांत तो म्हणटलो हांव सर पदवेदार, सर जनांगाचो देव म्हणून. पयलें तो अब्राहमा मुखार दवरतलो. तुमी ग्रेस्त मनशाची आनी लाजराची वापार आयकला वय मू. लाजर वचून कोणाच्या मांडयेर बसलो? न्हय सरस्पराच्या, अब्राहमाच्या मांडयेर. पयलो अब्राहम. कित्याक पयलो अब्राहम? जाणात गी तुमी मोगाळ भावणीनो, देवान कितलें अब्राहमाक सांगलें तें देवान पडलें आनी अब्राहमान कितें देवाक सांगलें तें देवान दोगी एकामेका इश्ट म्हणलें वय मू. वय गी न्हय? देखून अब्राहमाचेर घालो आशिर्वाद कसलो? ताच्या संततीक ताणें क्रिस्त बसयल्लो हे अब्राहमाचेर आसलो आशिर्वाद.
ताका मेळो ना, ताका बघूंक मेळो ना, पूण ताच्या संततीक मेळ्ळो की मेळो ना. आज वर एक अब्रामाची संतत त्या क्रिस्ताचे आशीर्वाद भोगून आसा. ताका बसवणी केली. आता अब्राम मेलो देखून हांव बसवणी पाळिना म्हूण सांगलें की देवान. अब्रामाक उतार दिला, तो आतां मेला न्ही, गेला न्ही, सोडलें की देवान? ना, सोडू ना. पळया, तुमी एकल्यार 1 लाख रुपये रीण घेतला म्हण चिंता. रीण घेतलो जीव आसतना, अचानक तो मनीस मेलो. कितें जालो? मनीस मेलो. आतां ते 1 लाख रुपये तुवें घेतलेले आसात वय मू, तुवें घरा वचोन ताज्या बायलेक आनी भुरग्यांक दिवचे, दिवंक आसा की ना? दिल्लें उतार मोडूंक नजो, केल्ली बसवणी पाळोंक नजो. मनीस मेल्यार होडना. अब्रामांगा मेलो जाल्यार देवान उतार दिल्लें पाळ्ळें, देवान बसवणी केली, ताच्या संततीक पाळ्ळी. क्रिस्त दिलो की दिवना? आशिर्वाद जावन मोकळ बाबा भयण्यानो. देखून आमी पळया, 2 धाकले आमी आयकोव्या, वेळ ना. देवाचें उतर पाळच्यांत आमी कशें आसा जिगी म्हणून आमी 2 धाकले आयकोव्या मोठव्यान. न्यायकर्ताचो बूक आसा 11:30 वळ ऐका. आमी बसवणें पाळूंक, दिल्लें उतर पाळूंक आमी कशें जायजें पळया. जस्टीस चॅप्टर 11:30 वाच. जेफ्तान सर्वेस्पराक एक आंगवणी केली म्हणून तूं आम्मोनितांक म्हजे अधीन करशी जाल्यार हांव आम्मोनितांचेर जैत व्हरून पाटी येताना जो कोण म्हाका मेळोंक म्हज्या घरांतलो पयलो भायर सरता तो सर्वेस्पराचो जातलो. पळया, हांगा गिदियोन झुजाक वेता वय मू. देवाक तो कितें करता? प्रॉमिस करता. जर म्हाका ह्या झुजान तुवें जीक दिली जाल्यार घरांतून पयलें कोण भायर येता ताची हांव बली पेटयता म्हणटा. मनीसच म्हण ताणें सांगलां की ना, घर म्हणटाना पेटो आसा, माजार आसा आनी रायांच्या घरा वाघ आसतले, पुरो आसता वय मू. कोण पयलो भायर येता हांव ताची बली दिता म्हणटा. पूण पयलें भायर कोण येता तुमी जाणात की? 34 वाच. पयलें भायर कोण येता पळया. जेफ्ता मेजपांतल्या आपल्या घरा परतलो तेन्ना ताची धूव घुमट बडोवन नासत ताका मेळोंक आयली. पळया, तो झुजाक गेलो आनी देवान ताका जैत दिलें. उपरांत घरा येयलो. पाटी येतना कोण भायर येता? आसचे एकलेंच धूव म्हणटा, मोगाची धूव वय मू. आतां आनिशाची बाली दी म्हण हांव दीन गी. तुमी हा म्हणटात, हांवें दिवची न्ही. पळया न्ही एक एक घडीत पळया. पूण त्या धुवे बरी आमी जायची. ती धूव कशें विश्वासी पळया. बापायक मात न्ही, ती सरेस्पराक कशी विश्वासी पळया. मुखार वास. ती ताची एकलीच धूव. तिचे भायर ताका हेर धूव नातली, पुती नातलो. तिका देखतस जेफ्तान आपली मुस्तायकी पिंजली म्हळ्यार एकच धूव. आनी म्हणलें, हाय म्हजे धुवे, तुवें म्हाका धरणीर शेवटिलोय आनी म्हाका व्हड संकटान सांपडयलोय. हांवें म्हज्याच तोंडान सर्वेस्पराक एक आंगवण केल्या आनी ती म्हज्यान पाटी काडूंक जायना. तिणें ताका जाप दिली, म्हज्या बापा, तुवें सर्वेस्पराक कसली आंगवणी केल्याय जाल्यार जे तुवें बसयलाय तें म्हाका कर. कितें म्हणटा चेजू? चेडू कितें म्हणटा? तुवें कितें ताका बसयलाय तें तूं पळया. पळय, एक चिंता पळया. डॅडी, हांव आडकळ्ळें गी तुका ती बसवणी पाळूंक. हांवच तुका परमिशन दिता. हांव आडकळ्ळें, म्हजो मोग तुका आडकळ्ळें गी. हांव कितें दिता तुका? परमिशन दिता. तूं देवाक केल्ली बसवणी मात्र पुरा. आमी ह्या गिदियोनाच्या धुवे बरी जायची. ल्हानांतली ल्हान बसवणी केल्या जाल्यार मुखार आतां तुमकां वेळ जालो. तुमी जाण हन्ना विशयान जाणात वय मू. हन्नाक भुरगीं नातली वय मू. ती एक दीस देवळांत मागोवंक वता वय मू. मागण्या करतना कितें म्हणटा? म्हाका जर पूत दिताय जाल्यार तो पूत हांव कोणाक दितली? तुका दिता म्हणटा. एका स्त्रीक भुरगीं ना जाल्यार ती कितेंय सांगूंक तयार वय मू. खंयचेय वखद घेवंक तयार वय मू. खंयची सर्जरी करूंक ती तयार वय मू. कितेंय बासवणी करूंक ती तयार वय मू. पूण भुरगें जाल्या उपरांत हन्नाक भुरगें जालें वय मू. उपरांत तेणें सरेस्पराक भेटयलो की भेटोना? 1 सामुएल चॅप्टर 1:28 ऐका. कितें तिणें बसवणी केल्ली सरेस्परा मुखार त्या प्रमाणे ती सरेस्पराक सामुएलाक समर्पण दिता आनी कशी ती बसवणी पाळता ऐका. देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला. आपली जिणीभर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो आनी थंय तांणी सर्वेस्पराचें आराधन केलें. पळया न्ही गे, भेटयन दिलें गे दिवना. आंगवण पाळ्ळी गी पाळूना. देवाक दिलें उतार पाळ्ळें गी पाळूना. मनशांक दिलें उतार दाविदान पाळ्ळें गी पाळूना. देवाचें नांव व्यर्थ काडचें न्हय म्हणल्यार आमी दिल्लें उतार कितें करूंक आसा? देवाक दिल्यार पाळूंक आसा, मनशाक दिल्यार पाळूंक आसा. पाळटना आमी तें व्यर्थ करिना. नाजाल्यार आमी कितें करता? तें कंतार परतने एपडी म्हणया वयली लायन. सपूत घाली नाका देवाच्या नांवान, सपूत घाली नाका, सपूत घाली नाका देवाच्या नांवान, सपूत
आनी तुमी ल्हानशें भासवणें केल्यात जाल्यार तुमी पाळा. देव विश्वासी ताज्या नांवाची भिरांत धरतना तो तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. मात न्ही सर्व रितीचें वायट तो पयस करूंक शकता. हेंय तो आशिर्वाद जावन दितलो. हेंच तुमकां आयकूंक आनी पाळूंक ताजे तुमच्या जिवितांत ताजी कृपा आनी आदार दिवन दी म्हणून हांव मागतां. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.